Praise the Lord, praise the Lord, Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान जेसू, ओगलाप जेसू, महिमा जेसू, स्तुती जेसू, वंदन जेसू, आराधन जेसू. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. भाव भयणीनो, मुंदीच्या पेस्ताक आमी लागीं जाल्या. आमी सगळे भोवसो आतुरायन ह्या मोतीच्या पेस्ताक आमी तयार करना आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. भाव भयणीनो, कितलो संतोश आमकां. देवान आमकां पृथ्वेचें फळ दिलां. देवान ह्या पृथ्वेचेर आशिर्वाद घाला आनी त्या देखून आमी एक म्हूण जेवता. परवां कुटाम सांगता जेवता. देवान आमकां दिल्लें व्हडलें भाग्य. Praise the Lord. Praise the praise the Lord. Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, इस्रायल तान म्हाका एका भावान फोन केलें, फादर, आमकां इल्ली कणशी दांडिया. आनी हांगासर हांवें हांगासर लागशिल्लो आमचो भाव आसा कास्यांत, आब्बा म्हणलो. आमी आब्बा म्हणटा ताका, हर हरबट आमी आमी आपयता. आनी ताणें उतक्षण सकाळीं आज 9:30 हांवें ताका फोन केलो. थोड्याच घंटे वेळा भितर ताणें म्हाका ही कणशी हाडली आनी हांव ती इस्रायलाक हांवें सकाळीं दांडिली. आदल्या हप्त्यान पोरूस 4 दिसां आदीं इल्लीशी दांडिली. भाव भयणीनो, ह्या वेळार तो भाव म्हणालो, फादर, सगळां हांगा म्हजे कडेन कणशी व्हरूंक येतात आनी हांव संतोशान दितां, पूण ह्या वर्सा फादर तुमचे कडेन विनंती, तुमी मागणें करा. उदक ना, गादे सुकल्यात. हांवें लायलां भात, पूण गाद्यांनी उदक ना. पंपान उदक सोडलें, कितलें सोडचें, कांय प्रयोजन ना, देखून सुकून गेलां. तुमी मागा. भाव भयणीनो, म्हाका भोगलें, पळया, जर पावस येना आमी कितें करचें? जर आमकां मोतीच्या फेस्ताक आशिल्ली कणसी मेळोंक इतले आमी कश्ट जावन जाल्यार, भाव भयणीनो, पावस येना जाल्यार आमी जेवचें कशें? आमचें पोट भरचें कशें? आमचे मुखले दीस कशे रावतीत? बेन दिसता, आकांत जाता समा चिंतल्यार, मुखले दीस कशे. बाबा भयणीनो, देवाची काकुळट आमी मागचे. आज ह्या पवित्र आराधना वेळार देवाची काकुळट आमी मागया. देवान ह्या पृथ्वीचेर आशिर्वाद घालूंक जाय. पावस जाय आमकां. अर्दो पावस येवंक ना, न्हंयो बरोवंक नात. आनी आज आमी सगळ्यांनी दिव्येर पडून पावसा खातीर मागचें गरजेचें. भाव भयणीनो, आज बावडतान आमी मागया. देव काकुळदार. मनशाची बिरमत खंडीत तो पावता. आमी ताका उलो मारतना ताका आयकता. आज आमी हांगासर ह्या आराधना वेळार मागले मागणें सगळ्या संवसाराक पावोवचें. जायतीं जाणां युट्यूबार, डिवायन टिवीचेर आनी हेर माध्यमांनी ह्या आराधनान भाग घेतात. सगळ्यांनी, भावा भयणीनो, कोण सकट तुमी ह्या आराधनात भाग घेतात, दिंबेर पडोन मागा. पावसा खातीर मागा, संवसारा खातीर मागा. दर देवाची काकूळ आमकां पावस जायना, मुखले दीस आमकां कश्टाचे. फादर, मागा, गाद्यांत उदक ना. फादर, मागा, गाद्यांत उदक ना. जर आमच्या गाद्यांनी उदक ना, जर आमच्या बांयांनी उदक ना, आमचे बेळे कितें जायत? आमी लायिल्ले रूख झाडां कितें जातीत? आमी चिंतया, फाल्यां जिवचें कशें आमी? संवसारा खातीर मागया, देवा खातीर देवाच्या पांयां तडी पडून मागया. भाव भयणीनो, दिंबेर पडया. उंड्या रुपार जेजू आमचे मदें आतां येतलो. आज सगळ्या संवसाराची काकुळट केल्लो जेजू आमची सगळ्यांचेर ताणें आशिर्वाद घालूंक आसा. आमी दिंबेर पडून सोम्याची काकुळट मागया, ताचो आशिर्वाद मागया. देवा, आमची काकुळट कर. ह्या सृश्टीची बिरमत भाव, ही सृश्टी जिवी कर सोम्या। तुजो पावस धाड आनी ही सृश्टी पाचवी पाचवी कर सोम्या म्हण आमी दिंबेर पडून उण्या रुपार आमच्या मुखार येवच्या जेजू कडेन मागया। सृष्टी रचणारा आराधन तुका, जीवितदातारा आराधन तुका, मनशा पोसणारा आराधन तुका। आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा, आराधन तुका सोमिया, तुका सोमिया, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा। सृष्टी रचणारा आराधन तुका, सृष्टी रचणारा आराधन तुका, सृष्टी रचणारा आराधन तुका, सृष्टी रचणारा आराधन तुका, जीवितदातारा आराधन तुका, जीवितदातारा आराधन तुका, मनशा पोसणारा आराधन तुका, मनशा पोसणारा आराधन तुका, देवा आमच्या बापा आराधन तुका, देवा आमच्या बापा आराधन तुका, काकुळतीच्या दर्या आराधन तुका, काकुळतीच्या दर्या आराधन तुका, मोगा सागोरा आराधन तुका, मोगा सागोरा आराधन तुका, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा। सोम्या आमी तुका आराधन करता, काळजान तावन आराधन करता सोम्या। सोम्या तुझ्या त्या पवित्र हातांनी ही सृष्टी रचल्याय, तुझ्या त्या पवित्र हातांनी रचलेली सृष्टी आमकां तुवें दिल्या सोम्या। ह्या सृष्टीचेर रूख झाडां मनजाती विविध तरेच्यो जिवी तुवें रचल्याय सोम्या। आमची सगळ्यांची काकुळट करच्या खातीर सोम्या ह्या पृथ्वे तावन आमकां दिसपडतो ग्रास दिताय। आमी दिसपडते एक म्हूण जेवतान जाल्यार सोमया तुजी ती काकुळट, तुजो तो मोग, तुजें तें बरेपण, तुजी ती आशिर्वादां सोमया मनशांचेर तूं वताय, आमचेर तूं वताय। सोमया ही तुजी पृथ्वी तुज्या हातांनी रचलेली, आमच्या हातांनी दैत्यपडी विभार जाताना ह्या पृथ्वीक आमी अपमान करतना, ह्या पृथ्वीची आमी अलक्षा करतना, ह्या पृथ्वीचें शोशण आमी करतना सोमया ते तुका दुखता। तरी पूण सोमया काकुळदार सोमी आमकां ह्या पृथ्वेतावन जेवंक दिताय, खावंक दिताय, पोसताय, सांबाळटाय, ह्या पृथ्वीचेर जियोंक दिताय। सोमया केदी व्हडती तुजी काकुळट। आज सोमया तुका आराधन करता हांव, काळजांत आराधन करता हांव, तुज्या पांयां पडटा हांव सोमया। आज मनशा तुजी काकुळट जायचे सोमया। आज सगलो संवसार कश्टार आसा आनी आमी भारत देशांत आनी कर्नाटकांत सोमया आमच्या गांवांत आमी ह्या बरगाला वरवीं दुकळा वरवीं मस्त कश्टार आसा सोमया। पावस ना, आमची पृथ्वी सुकोन गेल्या, बेळे सुकोन वता सोमया। मुखले दीस कश्टांचे आकांताचें चिंतन आमकां बेन दिसता सोमया। आज आमी सक्कड कालते जाता, आमी मनशांनी केल्ली पातकां आमी वळखता, आमी तुजी ती आनी पृथ्वी ती दाखयल्ली अलक्षा हाचे खातीर पश्चाताप पावता सोमया। तुवें दिल्ले पृथ्वीचें अजाप आमी वळखून ह्या पृथ्वेन तुवें मनशा खातीर दाखयल्लो मोग वळखून सोमया आमी तुजे मुखार सरपडटा, आराधन करता, आमची पातकां वळखून बक्षाने मगन तुजी काकुळट मागता आनी तुका आराधन करता। दैवीक सोडवणदारा आराधन तुका, दैवीक सोडवणदारा आराधन तुका, आमच्या तारोका आराधन तुका, आमच्या तारोका आराधन तुका, सर्गीच्या नीतिदारा आराधन तुका, सर्गीच्या नीतिदारा आराधन तुका, देवा पुता आराधन तुका, देवा पुता आराधन तुका, जेजू क्रिस्ता आराधन तुका, जेजू क्रिस्ता आराधन तुका, मोरयेच्या पुता आराधन तुका, मोरयेच्या पुता आराधन तुका, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका पवित्रत्म्या, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका पवित्रत्म्या, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका पवित्रत्म्या, आराधन तुका पवित्रत्म्या। Hallelujah, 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 hallelujah. आराधन तुका बापा, आराधन तुका पवित्रज्ञा, आमच्या रचणारा स्वर्गात रचणारा रचणारा, आराधन तुका मान तुका उपलाभ तुका, आराधन तुका उपलाभ तुका भुशें भाव भयणीनो, ही घडीभर आमी देवाची कृत्यांनी हाड करया. ही सृश्टी सगळी देवाच्या हाताची रचना. उत्पत्ती ग्रंथ आमकां सांगता, देवान ताच्या पवित्र हातांनी ह्या सृश्टीक रूप दिलें. ह्या सृश्टीन त्यो जिवी रचल्यो, ह्या सृश्टीन ती रूख झाडां रचलीं, ह्या सृश्टींत सुकणीं सावदां रचलीं, ह्या रचनेंत मोनजाती रचल्यो, हर एक तरेच्यो जिवी रचल्यो आनी सगळ्या रचनेचो कुरू जावन म्हाका आनी तुमकां मनशांक रचलें. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. किर्तनकार म्हणटा आठव्या किर्तनांत, देवान ही सृश्टी रचली मात्र न्हय, ह्या सृश्टीचो अधिकार मनशाच्या हातान दिलो. देवदूतां वरवीं इल्लेशें उणें करून आमकां म्हाका आनी तुमकां रचलें आनी ही सगळी सृश्टी म्हज्या आनी तुमच्या हातांत ताणें दिल्या. कित्याक आमचो ताणें मोग केला, आमचेर ताणें विश्वास दवरला. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. तर आमी ह्या सृश्टे खातीर देवाक आमी अर्सिया आनी ताची स्तुती गावया. तुमची जाप मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा, मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. वो सोबीत सुंदर संवसार सोम्या तुज्या पवित्र हातांनी रचलेल्या खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. ह्या प्रतिमेक तुवें एक आकार दिल्ले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. ह्या प्रतेर उजवाड दिवच्याक तुवें प्रकाश परी सूर्य आनी रातीचो उजवाड दिवच्याक चंद्र आनी तारां तुवें रचले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. सगळो संवसार वेवस्था बरी रितीन चलच्याक तुवें रात आनी दीस आनी वेळ काळ आमकां तुवें दिल्ले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. उदकाचे दोन वांटे करून अंत्रण आनी दर्यो आनी भूंय तुवें रचले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. आकाशा पंदलें उदक जंय एका वाटे जमो जायशें करून सागोर आनी सुखीधर आसा केल्ले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. धरणीचेर विविध रितीच्यो वनस्पती विविध बीं दितली रूख झाडां तुवें उत्पन्न केल्ल्या खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. उदकांत विविध तरेच्यो मासल्यो आनी जिवी आनी सुके धरणवेर सुकणी सावजां तुवें रचले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. सर्व जिनसांचे व्हड व्हड माशे आनी उदकांत हिंड हिंड प्राणी तुवें रचले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. पृथ्वेचेर सर जिनसाच्यो प्राणी जानवरां जीव दाळी तुवें रचले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या ह्या रचणारा. सगळी सुंदर रचनेचो मुकूट जावन मनशा तुज्या सारक्यासो आनी सुरपायसो जावन तुवें रचल्ले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. ह्या सोबीत सुंदर सृश्टेंत मनशाक सर तरेच्यो जिनसाच्यो फळ वस्तू आनी मोनजाती तुवें दिल्ले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. मनशान पाता खातीर सृश्टीचेर अधिकार ओगडायले री तुवें फकत मनशाक ती अनुभव करचे खातीर भाग दिल्ले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या ही रचणारा. सगळी सुंदर सृश्टी सोलोमची जबाबदारी आमा मनशाच्या हातांत तुवें दिल्ले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या ही रचणारा. पृथ्वी रुता करून सगळो परिसर नितळ दवरूंक आनी ही पृथ्वी जिवी जिवी पाचवी सांबाळची जबाबदारी आमकां तुवें दिल्ले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. ह्या सृश्टीचो सृश्टी करता जावन तुका हरसूचें भाग आमकां फावो केल्ले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. तुज्या हातांनी रचलेली ही सृश्टी तुज्या हातांनी वेवस्थीत रितीन सोलोवन बेल्ले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. ह्या सृश्टीन वावर करून आमचे हात पांय झरोवन आमचो दिसपडतो ग्रास सोडूंक आमकां तुवें फावो केल्ले खातीर मान आनी होगळाप तुका सृश्टीच्या रचणारा. आमकां दिसपडतें सेवंक गरजेचें वारें ताचेर उदक आनी बुके गर ताचें सक्कड तरेचें खाण जेवण तुवें आमकां दिल्ले खातीर मान आनी होगलाप तुका सृश्टीच्या रचणारा आमच्या भलायके गरजेची सर्व वखदां आनी सक्कड रिती त्या सृश्टींत हांव तुवें दिल्ले खातीर मान आनी होगलाप तुका सृश्टीच्या रचणारा तुवें रस्त्याला सोबीत रस्त्याचे निवासी आमकां केल्ले खातीर मान आनी होगलाप तुका सृश्टीच्या रचणारा ह्या सृश्टींतले गुडे दोंगर न्हंयो सागरो फालकी रानां वनां इत्यादी सची सोबाय आमकां सोकोवन तुवें दिल्ले खातीर मान आनी होगलाप तुका सृश्टीच्या रचणारा सक्कड आमी देवाची स्तुती करया अपूर्वाची रचना ताणें दिल्या भाव भयणीनो आमी सक्कड जर ह्या सृश्टीचो रस रक्ष आमी रक्षण करीचे तर ही सृश्टी आमी मोलादीक म्हूण आमी समजचे जाल्यार ह्या सृश्टीची विचित्रां आमी जाणा जायचे देवान केल्ली विचित्रां जाणा जायचे म्हजे आनी तुजे वरवीं कांय करूंक जायना एक जड ल्हानशें किर्लोंक तें आमकां तें जायना देवान तें पावो केल्या शिवाय तर येदी व्हडली सृश्टी आसा केल्ल्या त्या देवाक आमी हरसिया स्तुती करया आनी ताका आमी वागणया. ಸೃಷ್ಟಿಗಳೇ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ ದೇವನ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ ಇಹ ಪರ ಮಹಿಮೆ ತುಂಬಿರುವ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಸೃಷ್ಟಿಗಳೇ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ ದೇವನ ಹರಸಿರಿ ಇಹ ಪರ ಮಹಿಮೆ ತುಂಬಿರುವ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಸೃಷ್ಟಿಗಳೇ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ ದೇವನ ಹರಸಿರಿ ಇಹ ಪರ ಮಹಿಮೆ ತುಂಬಿರುವ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ದೇವರ ದೂತರೆ ಆಗಸವೇ ದೇವನ ಹರಸಿರಿ. ದೇವರ ದೂತರೆ ಆಗಸವೇ ದೇವರ ಹರಸಿರಿ. ಪರ್ವತವೇ ಜಲರಾಶಿಗಳೇ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಪರ್ವತವೇ ಜಲರಾಶಿಗಳೇ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಸೃಷ್ಟಿಗಳೇ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ ದೇವರ ಹರಸಿರಿ ಇಹ ಪರ ಮಹಿಮೆ ತುಂಬಿರುವ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಮಿನುಗುವ ತಾರ ಸಂಕುಲವೇ ದೇವನ ಹರಸಿರಿ. ಮಿನುಗುವ ತಾರಾ ಸಂಕುಲವೇ ದೇವರ ಹರಸಿರಿ. ಮಂಜೆ ಮಳೆಯೇ ಮಾರುತ್ತವೆ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಮಂಜೆ ಮಳೆಯೇ ಮಾರುತ್ತವೆ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಸೃಷ್ಟಿಗಳೇ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ ದೇವರ ಹರಸಿರಿ ಇಹ ಪರ ಮಹಿಮೆ ತುಂಬಿರುವ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಸೃಷ್ಟಿಗಳೇ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ ದೇವರ ಹರಸಿರಿ ಇಹ ಪರ ಮಹಿಮೆ ತುಂಬಿರುವ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. Hallelujah, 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 hallelujah. इगडी बरो आमी सकड उबी रावया. आमच्या काळीज देवाक समर्पण दिवया. आमकां फळ दिवची पृथ्वी आसा. ह्या पृथ्वेंत जर आमकां फळ मेळत जाय आमी तशी माती कोंडीची, त्या मातयेन बी घालीची, त्या बियाक उदक घालीची आनी तें किर्लता आनी ताका ईट घालीची. देवाचें उतर म्हणलें बी आमच्या काळजांत तें किर्लसय. पृथ्वे बुरी आमचें काळीज थंयसर देवाच्या कुरपेचो शिवोर पडटा आसतना हें देवाचें उतर थंयसर किर्लता आनी केदळा थंयसर म्हजी बरी जिणी म्हज्यो बऱ्यो करण्यो भोंवतणी उपजतात. त्या बोळान तें देवाचें उतर किर्लोन म्हज्या काळजान वाडटा, म्हज्या जिवितान पळ दिता. हेंच देवाचें उतर आतां आमी आयकुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. 2 दिसां उपरांत गलिलेच्या काना नगर एक लग्न आसलें. तर थंयसर जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवान जेजूच्या आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हणलें, बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक, म्हजो वेळ अजुनूय येवंक ना. तवळ ताचे आवयन सक्रांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा. जुदेवांच्या सुदाराचे सुदारचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकान 2-3 कळशे सोमचे तसले पात्राचे 6 मांडे थंयसर दवरिल्ले. जेजून साकरांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा. तांणी तें कांड पुरयान भरलें. तांणी ताका म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारभारा सरशीं व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारभारान वायन जाल्लें उदक साकोवन पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक उसपून साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें म्हळें, वरेता कापून कोणीय जाल्यार ही उंची वायन पयलो वणटा आनी सैऱ्यांनी पिवन तो दोशी जाल्या उपरांत सुमारासो दिता, पूण तुवें उंची वायन येदोळ पुरयान भितर दवरलाय. देवाचें उतर ये. माखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती मोगाच्या बाबा भयणीनो, एक ल्हानसो नियाळ देवाच्या उतराचेर आमी करया. काना नगरी एक लग्न आसलें. लग्न म्हळ्यार कितें? संभ्रम. कसलो संभ्रम? मोगाचो संभ्रम. 2 काळजां एकवटतात, देवाच्या पवित्र मोगांत एकवटतात आनी थंयसर एक संभ्रम आचरण करतात, लग्नाचो संभ्रम. बाबा भयणीनो, तुजें आनी म्हजें जिवीत एक संभ्रम. देव आनी मनीस आमी सांगता मेळटा आसतना, देवाचो मोग म्हाका आनी तुमकां मेळटा आसतना, त्या मोगान हांव आनी तुमी एकवटतना हो एक संभ्रम. आनी त्या संभ्रमाक सगळ्यांक म्हाका आनी तुमकां आपोवणें आसा. जिवीत म्हणल्यार लग्नाच्या संभ्रमाक देवान म्हाका आनी तुमकां आपयलां. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. आनी थंयसर कितें जालें? वायन उणो पडलो. त्या लग्नाक थंयसर वायन उणो पडलो. जेजू आनी मोरी तांकांय थंय आपयल्लें, तीं थंयसर आदार आसलीं. लग्नाच्या संभ्रमाक वायन नातल्यार थंयसर सोबना. आमी वायन म्हूण चिंता हांगा भोवशा आमच्या माटवांनी लग्नां सोरो दिलो जाल्यार हा तेंचे म्हूण चिंता आमी ते न्ही. तांची संस्कृती थंयसर तो वायन ताका एक अर्थ आसलो. कित्याक त्या गांवांत दाखवाल तांचें मुख्य बेळें जावन आशिल्लें आनी तसो वायन आमच्या गांवांत वायन हांगा उदक थंयसर म्हारोग होलीलँडा गेल्ल्या तुमी गोत्ता सोंपरो थंय उदकाच्या बटलेक मोल चड, वायनाच्या बटलेक उदक मोल उणें. म्हळ्यार वायन थंयसर एक कॉमन ड्रिंक आनी वायन उणो पडलो. आनी कितें जालें, घरच्या धन्याची मर्याद वचोंक सुरू जाली. बाबा भयणीनो, म्हज्या आनी तुज्या जिविताच्या संभ्रमांत आमचे थंय देवाच्या कृपेचो वायन उणो पडटा. केदळा देवाची कृपेचो वायन आमच्या जिवितांत उणो पडटा, आमी अस्कस जाता, आमी मनशा प्रमाणे जियोंक आमकां जायना, कुटुंबा जिवितांत मोग करूंक आमकां जायना, बसूंक आमकां जायना, एकामेका सुदारसून उरोवंक जायना, एक बरें जिवीत आमकां जियोंक जायना, कुडीच्या अस्कत झुजोंक आमकां जायना. आमचें जिवीत संभ्रम तसो मोल देंवता. देवाच्या कृपेचो वायन आमकां गरजेचो, तो नासतना आमच्या क्रिस्ती जिविताक सोबना. आमी देवाच्या कृपेंत जिवची मनशां जायचे आनी आमकां वायन उणो पडटना आमचें जिवीत अस्कस जाता, आमची मर्याद वता. कितें जालें, वायन उणो पडलें थंयसर जेजूचे आवयक कळ्ळें. त्या घरांत एक आवय, थंय त्या माटवांत एक स्त्री आशिल्ली, ती सादारण स्त्री न्ही, देवाच्या पुताची आवय, सगळ्या मनशा कुळाची आवय जावंक विसून काडलेली मोरी थंयसर आसली. तिका कळ्ळें वायन उणो पडलो आनी तक्षणा तिका कळ्ळें हो वायन काली जेजू, केवल जेजू मात्र दिवंक शकता म्हणून. आनी ती शिदा जेजू चर्चेन गेली, जेजू चर्चेन गेली. भाव भयणीनो, पळया म्हाका आनी तुमकां देवान एक वाती आवय दिल्या. आमच्या कुटुंबांत मोरी म्हणली आवय दिल्या. तिजे जन्माचो संभ्रम आमी आचरण करूं ह्या दिसांनी नोवेनाक येता, फुलां हाडटा, तिका मान करूंक. कित्याक ही आवय नातल्यार आमचें कुटुंबा जिवीत अस्कस जाता. ही आवय नातल्यार आमकां देवाची कृपा मागून धाडूंक कोणी ना. ही आवय आमकां उणें पडोवंक सोडिना. ही आवय आमचे रात दीस दोळो दवरता. ही रात ही आवय हर एक घडी आमचेर दिश्ट दवरून आमचे सूख दूख कश्ट ते समजता. ही आवय दिंबेर पडून म्हणले बरी ताच्या तिच्या पुता कडेन मागता. ही आवय वायन उणो पडूंक सोडिना. आमच्या जिवितांत देवाच्या कृपेचो वायन उणो पडूंक सोडिना. जेजू कडेन ती गेली, म्हणाली तांकां वायन ना. भावा भयणी, जर तूं मोरयेक स्विकार करताय, जर तूं मोरयेक मानताय, जर तूं मोरयेचेर पत्तीनी दवरताय, जर मोरये कडेन मागताय, मोरये तुज्या जिवितांत दाखो दिताय, तुका वायन उणो पडना. कित्याक तक्षणा ती जेजू कडेन वेता आनी सांगता, पुता अळे ह्या बाबाक ह्या भयणीक वायन ना, वायन ना. तक्षणा ती पुता कडेन वेता मागोवंक, आमकां कांय उणें ना, कितें व्हड तें बाग पळया. आनी जेजू कितें म्हणटा, बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक, म्हजो वेळ आजुनूय येवंक ना. जायते फावटी आमकां पळया, जायते फावटी आमच्या जिवितांत तशें घडटा. जेजू आमकां हर एका रितीन सगळें दिता, पूण तसो वेळ आसा. सगळ्याकी हांवें आनी तुवें चिंतलें बरें न्हय, काही कोटरे सिगुत्ते आती सारल्यार पडटलें ना. पडसो वेळ आसा, दिवसो वेळ आसा. कित्याक तुका दितलो सोमी खंयच्या वेळार खंयच्यो संगती तुज्या जिवितांत तुका दिजेगी तुजो देव जाणा. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. दैत्य बुटी सुमी आमकां सांगता म्हजो वेळ तुका दिवचो आनीक येवंक ना. इल्लो वायन उणो पडला हांव जाणा, पूण म्हजो वेळ येवंक ना. पूण भाव भयणीनो, देव जायते फावटी आमची परिक्षा करता तरी आमकां आमची आवय तशें करून सोडिना. ती सोडिना, तिच्या भुरग्यां खातीर ती मागता. तिच्या भुरग्यां खातीर ती आपल्या पुता कडेन कळनासतना मागता आनी म्हणटा, तूं कितें सांगता तें करा. ताचे शिसा लागीं तूं कितें सांगता तें करा, वसा तूं कितें सांगता तें करा. आनी ह्या आवयची विनतेक जेजू ना म्हणना. जेजू म्हणटा थंयसर 6 मांडे आसात आनी त्या 6 मांड्यांनी वायन बरा, उदक बरा, 6 मांड्यांनी उदक बरा. पळया जेजू आपल्या आवयचें मागणें आयकता, मांड्यांनी उदक भरूंक आदेश दिता आनी थोड्या वेळान सांगता तांतलो तेंचे उदक काडा आनी जेवणाच्या कारभाऱ्याक व्हरून दिया. आनी थंयसर उदक आसलें वायन जालां. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणी, तुज्या आनी म्हज्या जिवितांच्या संभ्रमांत वायन काली जाताना देव आमकां खंयच्या वेळार तिजी मोरी माय आमचे खातीर मागता. ती सांगता, तो सांगता तें करा. कंटी जावनी आमच्या जिवितांत आमकां 6 न्ही 7 मांडे दिल्यात. आमकां 7 मांडे, एक सड. त्या दीस कितले मांडे आसले? 6 मांडे आसले. देवान आमकां कितले मांडे दिल्यात? 7 साक्रामेंत. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. देव आमकां 7 साक्रामेंता द्वारे ताची कृपा दिता, कृपेचे आशिर्वाद दिता, दैवीक बळ दिता. आनी थंयसर बाबा भयणीनो कितें भरता? उदक. पवित्र साक्रामेंत आमी भेटयता. हांगासर मीस भेटयतना म्हजे कडेन आल्तार भुरगे हाडून दितात कितें? गोवासो, गोवासो उंडो. जेजूची कूड न्ही ती, गोवासो उंडो हाडून दितात आनी थंयसर त्या आयदनांत वायन हाडून दितात. आनी कितें जाता हांगासर आल्तारीचेर उदक तें कितें उंडो आसलो कितें जाता? उंडो आसलो जेजूचें मांस जाता आनी वायन आसलो जेजूचें रगत जाता. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. पळया त्या मांड्यांनी उदक भरिल्लें वायन जालो. बाबा भयणी, ह्या संवसारीक जिवितांत आमी तो उंडो आनी वायन दिल्ले म्हणी ह्या आमचें अस्कत जिवीत पवित्र स्नानाच्या दिसा आमी पतकी मनशां देवा कडेन येता, पतकी सैम हाडून आनी ताच्या कृपेन पवित्र जावन फाटीं वेता. कुमसारांत आमची पातकां हाडून येता आनी ती पातकां सोम्या कडेन भेटोवन आमी देवाची कृपा जोडून देवाचें बळ जोडून फाटीं वेता. पळया कितें तें अजाप. क्रिस्ताच्या साक्रामेंतांत आमी अस्कत आमचो उणो भावार्थ घेवन येता आनी त्या क्रिस्ताच्या साक्रामेंतांत भावार्थाक साक्ष दिवची कृपा आमकां मेळटा. लग्नाच्या बेसाक आमी आमचो मनशाक पण मोग काण घेवन येता, पूण खंयच्या घडये देवाचो आशिर्वाद थंयसर त्या लग्नाच्या बेसांत आमी एकवटतना दोगां आसलीं एक जावन देवाच्या कृपेच्या आशिर्वादांनी भरून फाटीं येता. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. तुमच्या आनी कोणाच्या सदां साद्या मनशाच्या घरांनी एक जल्मल्लो एक तरणाटो तो थंयसर ह्या जागी बेस घेवंक येता आनी देवा पवित्र बिस्त्या वडदीच्या साक्रामेंता द्वारी देवाचो मनीस जाता. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. तर भाव भयणीनो, केदें व्हर तें विचित्र हांगासर आमचे दिन जेजू करता. देखून आज जिविताचो संभ्रम आमी करता आसतना देव आमच्या पवित्र आशिर्वादांनी भरता. आनी आखरेक भावा भयणीनो एक आमकां सर्गींची माय दिल्या, पूण आनी एक माय दिल्या, ही सृश्टी म्हणली. सृश्टी म्हणली एक आवय दिल्या. ही सृश्टी म्हणली आवय आमकां खावंक जेवंक दिता. ही सृश्टी म्हणली आवय आमकां उस्वास घेवन वारें दिता. ही सृश्टी म्हणली आवय आमकां न्हिदोंक आसरो दिता, जियोंक जागो दिता. ही सृश्टी म्हणली आवय आमकां हर एक तर उजवाड दिता, वारें दिता, कान दिता, जेवण दिता, बळ दिता, भलायकी दिता, सगळें दिता. कितें उणें आसा? केदें व्हडली पृथ्वी, ही पृथ्वी म्हणली आवय सृश्टी देवान आमकां दिल्या. पूण भावा भयणीनो आज आमी एक सवाल विचारूंक आसा, ह्या सृश्टेकय हांवें कितलें बरें कन्न पळयलां? जीव दिवच्या आवयक, म्हजें जिविताचो संभ्रम करच्या सृश्टी म्हणल्या आवयक हांवें कितलें दिलां? ह्या सृश्टेचेर हांव कितें करतां? तातलें उदक काडटा, रिफील करिना, प्लास्टिकां हाडटा, ताचेर उडयता. ह्या सृश्टीचें रूप आसलें सोबीत रूख कातरता आनी थंयसर रूख झाडां लायना, ती बोर करता, सुकोवंक सोडटा. सृश्टीची बोण हांव काडटा, अस्कत करता. ही सृश्टी सांबाळून हांव, म्हाका कितें पडोवन गेलां? ही सृश्टी काटान पडून म्हाका कितें जालां? बाबा भयणी ह्या सृश्टींत अनुपकारपण दाखयता. त्या देखून देवाची बेसांव आमकां नात. देखून आज पावस ना, देखून आज पावस ना. ह्या सृश्टीचो आमी अपमान केला, ह्या सृश्टीक आमी अलक्षा दाखयल्या, ह्या सृश्टीची जतन करूंक ना, ह्या सृश्टीक आमी जीव दिवंक प्रयत्न करूंक ना, ह्या सृश्टींत देवान आमकां दिल्ले कायदे पाळूंक नात. देखून आमकां पावस ना, उदक ना, फाल्यां जेवंक आसचें ना, फाल्यां तांदूळ मेळचो ना, फाल्यां पूण वस्तू मेळटा मेळच्यो ना, आमच्या मनजातींक खावंक जेवंक आसचें ना. बाबा भयणी चिंत्या गंभीरायन आज ह्या पवित्र साक्रमेंताच्या आराधना बिणी मागया आमी सृश्टे खातीर, ही सृश्टी सांबाळची कृपा मागया. ही घडीभर आमी आमकां आमी देवाक समर्पया. ही सृश्टी देवान आमकां दिल्ली आवय, मोरी म्हणली आवय देवान आमकां दिल्या. एक घडीभर आमी सक्कड पयल्या सुवातेर मोरयेक आमी मान करया, त्या मोरयेचें गीत आमी गावया, त्या मोरयेन आमकां दिल्लें सक्कड बरेंपण आमी उडास दवरया. तो कितें सांगता तें करा, तांकां वाय ना. आमच्या खातीर ती मागता, आमच्या खातीर विनंती करता. ह्या दिसांनी आमी हर एकलीं फुलां हाडटा. बाबा भयणीनो हर एक फुलां आमी घेवन येतना आमची भुरगीं बास्केट भरून फुलां हाडून येतना, बोशी भरून फुलां हाडून येतना, तीं फुलां मोरी आपूण हर एक तें फूल स्विकार करतना तांकां त्या भुरग्यांक तितलीं फुलां हाडल्या तितली कृपेची आशिर्वादां दिता. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. एक फूल आमी घेवन येता, मोरयेक आमी समर्पिता आनी तें फूल मोरयेच्या हातान पडटना तें मोरी पुताक समर्पिता. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. आनी तें जेजूच्या हातान तें फूल पावता आसतना बाबा भयणी जें फूल तूं दिताय तें फूल तुजें जिवीत जावन तो तुमी स्विकार करता आनी तें फुलाचेर देवाचो आशिर्वाद घालता. तुजें जिवीत आशिर्वादीत जाता, तुज्या जिवितांत संतोष समाधान भलायकी तुका मेळटा आनी देव तुका आशिर्वादांनी भरता. तर आमी त्या मोरयेक एक घडी बरो त्या तिका आमी स्तुती करया, जे त्या मोरयेची विनंती आमी मागया आनी त्या मोरयेक आमी मान करया. वंदिता वर्णिता हे देव माये, भुरगीं तुजी आमी गितां गावूं, भजनिता दिवस्ता हांव कारी मुरये, आज तुका भक्ती म्हाका नामान करूं, माय तूं देवाची माय तशेंच आमची, आयक माये. भयणार कश्टान वारान ती माये आमकां तुजी मजत वंदिता वंदिता ये देव माये भुरगीं सर तुजी आमी दिता गावून हरसिता विमस्ता आमकारी माये आज तुका भक्तीन उर्बेन नामान करूं आज तुका भक्तीन उर्बेन नामान करूं. इकडे बर बाबा भयणीन आमी पृथ्वेक समर्पया. आमच्या मोरयाक आमी मायक मान केलो, ह्या घडये पृथ्वेक आमी देवाक समर्पया. मागीर आमी सोम्या तुजी काकूळत आमकां दाखय. आज आमची पृथ्वी सोम्या पावस नासतना सुकोन गेल्या. सोम्या ह्या पृथ्वेक बरगाल पडला उदकाचो. सोम्या ह्या पृथ्वेक कंडी जावन आपाय पूड कर आसा. सोम्या काकुळत कर ह्या पृथ्वेची. ह्या पृथ्वेचेर तुजो पावस धाड सोम्या. ह्या पृथ्वेचेर मोडां भरून दित. सोम्या तुवें आकाश सृश्टी केलोय आनी त्या आकाशाचेर मोडां सृश्टी केली. सोम्या ह्या घडये आमी सकड आमची पातकां आमी वळखता. ह्या सृश्टीचेर आमी मनीस पातकी जाल्या. आमचे हात पातकाच्या खतांनी भरल्यात. आमचे हात भ्रश्टाचाराच्या मेळेपणान भरल्यात. आमचे कूड त्या वायट बोडण्यांनी भरल्या. आमी करची पातकां, आमचे उलोवचें उलोवणें, आमचे कोटे चिंताप सोम्या आज ही पृथ्वी मेळूं पावला. आमी आज आमच्या पातकांचे बक्षाने मागता. मागीर आमी सांगया सोम्या कडेन मागया, सोम्या आमची काकूत कर, आमची पातकां नितळ कर. ह्या मेळ्या हातांनी, ह्या मेळ्या काळजांनी सोम्या ही पृथ्वी मेळोवंक आमी तयार ना. पावस पडत जाय तर आमचें काळीज नितळ जाय, आमची पातकांचें मेळेपण नितळ जाय जाय. इकडे बोर आमी सक्कड मागया कंतार म्हणी आम बोक्साने मागया सोम्याचें. सोम्या आमकां बोक्सी, आमकां नितळ कर, आमची पातकां धुवन काड आनी ह्या पृथ्वेचेर आशिर्वाद घाल. नितळ म्हाका कर सोमिया, निर्मळ म्हाका दवर तूं, संतोसान तुजे सरशी हांव येता, महिमा तुजी गावच्या, महिमा तुजी गावच्या. सक्कड सांगता म्हण्या परत्यान नितळ म्हाका कर सोमिया, निर्मळ म्हाका दवर तूं, भातकाचे बक्षाने मागा, संतोसान तुजे सरशी येतलो, महिमा तुजी गावच्या, महिमा तुजी गावच्या. इकडे मुझे सांगता म्हणा सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, आज आज आमच्या पातकां खातीर आमच्या पातकां आमी खातीर बक्षाने मागता. आमी बक्षाने मागता. आमच्या पातकांचे आमच्या पातकांचे मेळेपण कान उडय, मेळेपण कान उडय, आमची काळजां आमची काळजां नितळ कर, नितळ कर, आमची कुटुंबां आमची कुटुंबां पवित्र कर, पवित्र कर, आमची जिणी आमची जिणी आशीर्वादीत कर, आशीर्वादीत कर, आमचे थंय आसुले आमचे थंय आसुले सर्व तरांचे सर्व तरांचे पातकाचे मेळेपण पातकांचे खान उडय, खान उडय, आमच्या पातका वरवीं आमच्या पातका ही वरवीं पृथ्वी ही पृथ्वी मेळी जावंक दिनाका. मेळी जावंक दिनाका. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, तुजी काकूळत आमी मागता, तुजे लागीं तुज्या प्रार्थना बक्षाण आमी मागता. तुज्या बक्षाण आमी बरो मागता. पावस आमकां तूं दी, बरो पावस आमकां बरो दी. पावस आमकां तूं बरो दी. पावस आमकां ह्या दी. पृथ्वेचेर, ह्या पृथ्वेचेर, ह्या पृथ्वेचेर ह्या पृथ्वेचेर सोम्या जेजू सोम्या जेजू, पावस धाड, पावस धाड. ही पृथ्वी भिजय, ही पृथ्वी भिजय. आमच्यो न्हंयो भरोन दी, आमच्यो न्हंयो भरोन आमच्यो दी. बांयो भरोन दी, आमच्यो बांयो भरोन दी. आमची तळी भरोन दी, आमची तळी भरोन दी. आमची पृथ्वी भिजोन दी, आमची पृथ्वी भरोन आमच्या दी. बेळाक, आमच्या बेळ्याक. आमच्या तोटाक, तोटाक. आमच्या मोनजातींक मोनजातींक. आनी आमच्या दिसपडत्या दिसाक दिसपडत्या घर दिसाक. जशें घर जशें. उदक आमकां तूं दी, उदक तूं दी. पावस वतो, पावस भरून पृथ्वी भिजय, पृथ्वी भिजय. जिवीत आमकां दी. जिवीत आमकां सोम्यान दी. जेजो, सोम्यान तुजी जेजो. काकूळट आमी मागता, काकूळट आमी सगळ्या मागता. संवसारा खातीर, सगळ्या संवसारा खातीर. आमच्या भारत देशा खातीर, आमच्या भारत देशा आमच्या खातीर. कर्नाटका खातीर, आमच्या कर्नाटका आमच्या खातीर. मंगलोरा खातीर, आमच्या मंगलोरा आमच्या खातीर. गांवा खातीर, आमच्या गांवा आमच्या खातीर. कुटुंबा खातीर. आमच्या कुटुंबा खातीर. सोम्यान जेजो, सोम्यान जेजो. आमी तुजी काकूळ मागता, आमी तुजी आमकां बरो पावस दी, आमकां बरो पावस आमकां दी. बरो पावस दी, आमकां बरो पावस आमकां दी. बरो पावस दी, आमकां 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 बरो पावस दी. आमची काकूत कर. काकूळट म्हजी कर ये देवा, काकुळतीचो तूं सागर, अपराध म्हजे दोन कान नितळ म्हाका कर, इमा प्रास धड धवो कर. बाबा भयणीनो, मागीर आमी ह्या घडये मुंतीचें फेस्त आयलें, ह्या मुंतीच्या फेस्ताक सक्कट कुटुंबा खातीर मागया. बाबा भयणीनो, आमी कुटुंबाचें फेस्त आचरण करता, कणसी आमच्या घरांनी व्हरता आनी ती कणसी आमी सांगता एक कुटाम जावन जेवंक आसा. बाबा भयणीनो, आज ह्या कडेन मागया, खंयच्या कुटुंबांनी परवांच्या दिसा सांगाता जेवचें भाग पावो जायना, खंयच्या घरांनी गोवांनी बायल विंगड आसात, खंयच्या घरांनी भुरगीं आनी पांय म्हणटा विंगड आसात, खंयच्या घरांनी समाधान ना, खंयच्या घरांनी फूट आयल्या, खंयच्या घरांनी राग द्वेश आसा, खंयच्या घरांनी समस्या भरल्यात. मागया आमी ह्या घडये मोतीच्या फेस्ता दीस सक्कड कुटुंबा खातीर मागया. हर एका कुटुंबांत सगळां सांगाता येवन दीत, आवय बापूय भुरगीं सांगाता येवन दीत, मालगडी आनी तरणाटी सांगाता येवन दीत, कितलेय राग आसले ते सगळे देगेक दवरून दीत, बगसून दीत आनी त्या पवित्र ती कणशी आशिर्वादीत केल्ली त्या शिरोतेचेर ते नवें जेवण जेवता आसतना ती शिरोती पिंदना जावन दी. ही पिनकार शिरोती पिनकार कुटुंबाचो संकेत. आमी पिनकार शिरोतेचेर जेवचें नाका, आमच्या कुटुंबांनी जावन दी. पिनकार शिरोतेचेर वट्ट्या भशेन जेवचें नाका, बऱ्या भशेन बऱ्या शिरतेन नवें जेवचें बाग म्हणजे एक बरें कुटुंबांत एकवटान हें फेस्त आचरण करचें बाग पावस जावन दी. आमी मागया ह्या घडये परगांवांत आसल्या खातीर कुटुंबाचें फेस्त तांकां परगांवांत आसून भाग्य कोणाक जायना, देव तांकां कृपेन भरून दी, कुटुंबाच्या मोगान भरून दी आनी ते सांगात म्हणून बघूं आमी देवाची कृपा मागया. कुटुंबान म्हज्या, घरान म्हज्या, कुटुंबान म्हज्या, घरान म्हज्या, जेजू जेजू तूं ये, रावोंक जेजू तूं ये, जेजू मोगाळ तूं ये, जेजू मोगाळ तूं ये, जेजू जेजू तूं ये, रावोंक जेजू तूं ये. मागया भाव भयणीनो, ह्या घडये आमच्या भुरग्यां खातीर आमची भुरगीं फुलां हाडटात, कितलो संतोश त्या भुरग्यांक पळोवंक. देवाची मोगाची भुरगीं ती. सोम्यान म्हणली उतरां, ल्हान भुरग्यां म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांचें जावन आसा सर्गीचें राज. ह्या भुरग्यांक ती फुलां नेवचें भाग देवान फावो केला. फुलां सारकें ताचें जिवीत जावं दी. मागीर सक्कड भुरग्यां खातीर ह्या भुरग्यांक ह्या दिसांनी फुलां हाडच्या भुरग्यांक कितलीं जाणां स्विट्स दिवंक मुखार सरतात, तांचे खातीर मागया. भुरग्यांचें तोंड गोड करचें म्हणलें तें काळजांत भुरग्यांचो मोग तांचें तें आसा. तांचे उदारपणा खातीर देवाचो आशिर्वाद मागया. सोम्यान जेजू ह्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल, आमच्या आवय बापायचेर आशिर्वाद घाल. ह्या भुरग्यांक स्विट्स दितल्या दानीचेर आशिर्वाद घाल. ह्या भुरग्यांक फुलां हाडून दितल्यांचेर आशिर्वाद घाल. फुलां सारकें ताचें जिवीत जावं दी सोम्या. ही फुलां कशीं सोबीत फुलतात आनी परमळटा सोम्या, त्या रितीन आमची भुरगीं फुलां दीत घरांत. आमचे कुटां भुरग्यांच्या बऱ्या जिविता वरवीं, शगुणा वरवीं परजोडो दी सोम्या. आनी त्या परजणान आमकां बरवण तुजे कडेन मागता हांव. राखता तूं राखता का सोम्या, राखता तूं राखता का सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तूं तांचे संगी रावून राखता का तूं राखता का सोम्या. तांकां वायना मुरी म्हणाली, तांकां वायना. कितलीं सणां बाबा भयणीनो हांगासर आतां ह्या मुखा म्हज्या बुकाचेर विनोत्यो आसात, तांकां वायना. ह्या कुटुंबांनी कितले कडेन संतोश ना, पिडा शिडा कश्ट तांची तेसांव हांगासर तांणी म्हाका धाडल्यान, तांकां वायना. भुरग्यान देवा कडेन मागलें, आतां आमी मागया तेसांवां तांची. ताजे सांगता तुमची तेसांवां मेळया. कोणाच्या घरांनी तुमच्या घरांनी भलायकेचो वायन ना, खंयच्या घरांनी समाधानाचो वायन ना, खंयच्या घरांनी तुमकां आर्थीक तरान तुमच्या घरान समस्या आसा तो वायन ना, तुमच्या सुशेगाचो वायन ना, आज खंयच्या घरांनी मोगाचो वायन ना. सगळीं तुमची इरादे भेटया, मागा तुमच्या कुटुंबा खातीर, तुमचे कुटुंब जेजूक भेटया. एक भाव आपणाक बरें काम मेळोवंक मागता, एक भावाचें घराचें काम धरलें अर्द्यार आसा, तें बऱ्या तरेन जावंक मागता. सुरत काल्याक आवयनीचो कान बंद जालो, दुकुणी जावंक आनी तो उक्तो जावंक मागता. निर्मार्गाक आवयनीची हसकत काय मस्त हाता पांयांक बळ नासतना मस्त कश्ट जाता, भलायकी पुरती बरी जावंक मागता. दुबाय एक भुरगें दल बलां ताजें ती आसलें ताका ऊन त्या भुरग्या ती आसलें तें कान उडोवंक, हें भुरगें परतें बरें जावंक तेजे आवय बापूय मागतात. एक भावाक ताणें आमाल पिवणें सोडोवंक आनी तेजें वायट संवय सोडनो, ताणें बरो जावंक तेजी बायल भुरगीं मागतात. बेळगांव पावस 3 दीस 20 आनी 1 दीस आयसीयूंत आसलो, लंग्स प्रॉब्लेम जावन आसलो. देवान ताका बरो केल्ल्या खातीर डिस्चार्ज जावन घरा फाटी आयला. देवाक तो अर्गां दिता. Praise the Lord. एक भयण आंगार एलर्जी जावंक दडकां पडल्यान सांगता सामकोळ पडल्यात, ह्या पिडत जावन ती गूण जावंक ते मागता. पेरमदें तावन एक भयण आपल्या भुरग्या आपल्या दुयेक एक भुरग्याचें तेणें पाव दिवचे खातीर मागता. सुरत एका आंगड आसा ती हाका बरें जण मेळच्या खातीर, बड्याक एक आंगडी जण मेळच्या खातीर एक कुटां मागता. दरेक म्हणल्यार एका भावाक एक बरें काम मेळून तेच्या कुटुंबाची मागतात. आयरीन म्हणली भयण आपल्या सर पिडेश्री तावन गूण जावचे बसत आनी सक्कड बंदडेन तावन सुटका मेळोवंक मागता. शिरसी एका भयणीच्या गर्भकोशांत आसलें सिस्ट ऑपरेशन आसतना गूण जावचे बसत मागता. एक भाव आस्पत्रेंत आयसीयूंत आसा, लंग्स डॅमेज जाल्यात, उदक भरलां, तो बरो जावन येवच्या बसत कुटुंबाची मागतात. एकल्याच्या घराचें कंपावंड वॉल बांदूंक धरलां, शेजारचें रगळा नासतना मागूंक बऱ्या तरेन जावच्या बसत मागतात. शेजारचे मस्त उपाद दितात, थंय उपाद दिना अशें बऱ्या तरेन ती जावच्या बसून मागता. बेळगांव सीमा मानवटी आपणाचेर वयल्या वयर कश्ट येवन आसात, वयल्या वयर येतात आनी वखदां आनी पुरो पुरो जालें, पायल्स ब्लिडींग जावन आसा. ह्या सक्कड कश्टान तो निवारूंक मागता. एक भयण एकल्याक ताका समाज चलोवंक जायना आनी चलतना बेन दिसता बॅलन्स चुकता बॅलन्स मेळोवंक बऱ्या तरान चलोवंक जावचे पसत मागता. एक भयण तिच्या भुरग्याक 6 वर्सां जालीं आनी की समा उलयना, इस्कोलाक येता तरी थंय उलोवंक जायना, वाच्या सकत मेळोवंक आनी उलोवंक जावच्या पसत मागता. मुंबयतान एका भावाक मल्टिपल कॉम्प्लिकेशन्स आसात, ह्या सरपिटांत तो गूण जावच्या पसत तो मागता. डॉल्फिन मेरायन फोर्स म्हणली कंपनी तांचे समर्थांनी की परिहार जावंक ना, जायते केदी आतां ती इत्यर्थ जावन सगळें परिहार जावन ही कंपनी बऱ्या तरान परत आरंभ जावन नश्ट जालो पाटी मेळोवंक मागतात. बचपे जावन सारे जास्त भुरग्याच्या देण्या पसून मागतात. मेरला बद्दल एका भावाक डायलिसीस तो चलोन आसा बऱ्या तरान त्या पिडेत हांव सुटका मेळोवंक मागता. हे सर इरादे आनी सगळं आमचे वैयक्तीक इरादे आमची ते सवा सगळीं जेजू मुखार दवरया. बाबा भयणीनो सगळे आमी बाबार्थान देवा कडेन मागया, दिंबेर पडया, सगळं दिंबी घाला ह्या घडये मागा, सोम्या कडेन मागा, जेजू कडेन मागा. मोरी म्हणटा तांकां वायन ना, मोरी तुमची मागणी जेजू कडेन पावयता. ह्या घडये तुमचें मन सगळें सोम्याचेर दवरा, हात उबारा, सगळें आमी स्तुती करया, सोम्याची स्तुती करया आनी जेजू कडेन मागया. Hallelujah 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 hallelujah. जीत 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 येस येस जीत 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 जीत. ह्या घडये सगळ्या तुका भेटून दिता जेजू. कुठल्या घरांनी वायन ना, कुठल्या घरांनी वलायक ना, जेजू भलायकी ना, सगळे कष्ट तुका भेटून दिता जेजू. आमचे तुका पोसो मोरया तुझ्या मायाचे मागणं आयक जेजू, तांकां वायन ना. Jesus, Jesus, let your to your mother bless everyone, Lord. Let your powerful Jesus blessing come upon Jesus. Let us be Lord, redeem of all the bondages. Let your holy blood cover and heal of Jesus. Let touch and heal of God. Let your power come. Save our life, Jesus. Bless. We ask your blessing, Jesus. Hallelujah. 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 Sacramenta sastangama koruya purvilya rupa botra novyo riti adarya orvecha Krishna Bhavartache Baldivya Zashe Baba Tashe Sputa Ulasani Stutisa Podvi Maima Sasna Sasna Sita Tuka dodancha spirit Samasami Navarta. Amen. प्रार्थुया. हे देवा, विजय सक्रमेंत काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडला आहे. तुझ्या सर्वने सफळ सदांत आमचे ते आमी बोगी सरको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयान पावो कर, जो जेतान राज करताय ससनाच्या ससना. सर्वेस्पुरा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद